आम्ही सध्या असं TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेच्या घरा कडेन आनी हो बंगल्याचेर आतां आमी पळयत जाल्यार जो 39A जे हंगर स्ट्रायक बसलेलो विरेश बोरकर सांत आंद्रेचो आमदार आज 3 दीस जाले थंय बसलेलो आनी त्यांनी कॉल केल्ले करो या मरो महा आंदोलना खातीर आनी आयज थंय जमा जाल्ले आनी तेंचो हे आशिल्लो आंदोलन जो आहा तो हांगासर हाडटले ते TCP मिनिस्टराच्या बंगल्याचेर आनी हो डॉनापॉल तेचो बंगलो आसा आनी आतां आमकां कळटा की ते जेन्ना आमी सिक्युरिटी गार्डाक विचारले तेंचे ते म्हणटा की विश्वजीत राणे घरान ना. सो हो आंदोलन येवच्या पयलीं तेंचे आंदोलन कर्मी हांगा येवच्या पयलीं तो हांगासरलो गायब जालेलो आसा विश्वजीत राणे. आनी आमी सद्या विचारता तेंकां पात्रांव आसा विश्वजीत राणे आसा ना केन्ना गेला आज येवंकूच ना. तुम्ही पळोवंक शकता येवंक ना न्हू हे तुम्ही पळोवंक शकता आमी तुमकां लायव्ह आनी एक्सक्लुझीव न्यूज दिता. आतां सद्या जे आंदोलन आसा ते ह्या बंगल्याचेर येवपाचें आसा आनी हांगासर विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर गायब आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.